TMC convener Shamil Walwalkar expressed his issues on the Asadao demolition and names of higher officers are getting involved. The appeal CM Pramod Sawant should appoint a retired judge of the High Court for the fair and proper investigation. आज आमका सगळ्यांना खबर असा जो एक महत्त्वाचा इशू म्हणजे आसगाव हांगा जे हाऊस डेमोलिशन झाले अगरवाडेकर फॅमिली यांचे त्या संदर्भात जे आता जे जो गोष्टी आता झाल्या त्यो खरं म्हणशी जाल्यार अत्यंत वाईट कारण जरी ताजे हाऊस डेमोलिशन झाल्यानंतर म्हाका दिसता प्रत्येक गोयच्या कानोकोपऱ्यांच्यान आमचे गोयकार तिका सपोर्ट करपाक गेले आणि खास करून हो जो इशू जर कोणी उचलून धरलो तर तुम्ही सगळ्या मिडिया भावांनी तुम्ही त्या त्या फॅमिलीक बऱ्यापैकी सपोर्ट केलो आणि त्याच्या नंतर वेगळ्या वेगळ्या स्तरातले लोक ते मागीर राजकीय क्षेत्रातले लोक असू वेगळ्या वेगळ्या पक्षाचे प्रतिनिधी असू चीफ मिनिस्टर असू मागीर सोशल ॲक्टिविस्ट असू म्हणजे जे आमचे ॲक्टिविस्ट गोंय राखपाक सदींच वावुरता ते सगळे थंय गेले आणि तिका संपूर्ण तेको दिलो आणि त्याच्या नंतर एक काल पयर जी गोष्ट झाली ती अत्यंत म्हणजे चिंताजनक अशी गोष्ट कारण इतके सगळे झाल्यानंतर ते फॅमिलीन यूटर्न मारलो आणि त्याच्यानंतर आज आम्ही गोंया भितर एक चर्चा पळोवपाक मेळटा की कारण ते आज जर आम्ही तो इश्यू पळयता जाल्यार म्हाज्या जाल्या हिशोबान तो इशू अगरवाडेकर फॅमिलीचोच न्हू आतां हो प्रत्येक गोंयकाराचो इशू जाल्लो आसा कारण हो गोंयकाराच्या स्वाभिमानाचो प्रश्न आसा आणि चीफ मिनिस्टरान त्या वेळार स्टेटमेंट केलो की आम्ही क्राईम ब्रांचच्या अंतर्गत हो हेजो इन्व्हेस्टिगेशन करतले पूण आमची तरी मागणी असा की क्राईम ब्रांच हे कोणाचो फायनली इट इज अ पुलीस डिपार्टमेंट आणि जे एलिगेशन चल्ला की पुलीस वन ऑफ द हायेस्ट रँकिंग ऑफिसर ऑफ पुलीस डिपार्टमेंट इज इनवॉल्ड इन दीस इशू जाल्यार ते क्राईम ब्रांच कशी इन्व्हेस्टिगेशन करतले तो एक मोठो प्रश्न असा त्या खातीर हो जो इशू असा हो आता प्रत्येक गोयकाराचो इशू जाल्लो असा प्रत्येक गोयकाराचो स्वाभिमानाचो प्रश्न जाल्लो असा त्या खातीर आमची तरी मागणी असा की हे जे इन्व्हेस्टिगेशन आणि जी इन्क्वायरी तर जातली सारखी तर खरो चीफ मिनिस्टर तर खरो सिरियस असा आणि ताजे कडेन होम मिनिस्टर पोर्टफोलिओ असा तो तर खरो सिरियस असा इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपर आणि फेअर जावपाक जाल्यार तेणी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर कमिटी बसोवपाची आणि इन्क्वायरी करची जाल्यारच हे खरें क्रिस्टल क्लियर म्हणजे ट्रान्सपरंट ज्यो कितें गोष्टी जाल्या त्यो लोकां समोर येतल्यो आणि गोंयच्या जनतेक हे येवपाची गोंयच्या जनते समोर ही येवपाची गरज असा कारण हो इशू तसो आसा खंय तरी ते फॅमिलीन आगोदर बॅकस्टेप घेतला जेन्ना गोंयकार आणि ॲक्टिव्हिट पॉलिटीक ताका सपोर्ट केलो नेक्स्ट टायम अशें कितें इन्सिडंट जायत पूण फुडें सरचो ना हेजेर तुमकां कितें सांगता ती आतां दोन गोष्टी आसा तुमी जर पळयत जाल्यार की ज्या पद्दतीन ताका सगळ्या स्तरांतल्या गोंयकारांनी सपोर्ट केलो आणि सपोर्ट करपाचे त्या वेळार आम्ही सुद्धा म्हाका दिसता आमचो पक्षाचो राष्ट्रीय नॅशनल स्पोक्स पर्सन बाब प्रोजेक्ट डिमालोन आणि स्टेटमेंट केलो सगळ्या पक्षाच्या प्रतिनिधींनी स्टेटमेंट काढले त्यांना वचून मेळ्ळे त्यांना सपोर्ट केलो आता ते कित्याक केलो कारण एक गोंयचे अस्तित्व आमकां दवरपाक सांबाळटले जाल्यार आमी आज एकोपिडी येवपाची गरज आसा आणि ते एक खंय तरी ह्या संदर्भात आमकां दिसून येले कारण खंयचो तरी भायलो बिल्डर येता आणि गोयच्या फॅमिलीक हांगा दादागिरी करता तेजे घर दिवसा घर डॅमोलिश करता बाउन्सर घालता त्यांच्या फॅमिलीक किडनॅप करता हे खंय तरी जावपाक जायना फुडें म्हणून हो खंय तरी ही गोष्ट अत्यंत म्हत्वाची आसली की त्या वेळार आमी सगळे एकीकडे येवपाचे आणि तसं अशें जालें पूण त्याच्या नंतर आज अशें दिसता की एक मोठो प्रश्न येता की फाल्यां येता काय की दुसऱ्या फॅमिलीकडे जालें हें खरेंच सिन्सिअरली जालें म्हणजे खरेंच अशीच गोष्ट दुसऱ्या कडेन जाली जाल्यार खंय दुबाव येता की कोण वयतले ताजे कडेन हो मोठो प्रश्न आसा त्या खातीर ह्या फॅमिलीन जें कितें केलां तें अत्यंत चुकीचें केलां कारण ह्या फॅमिलीन म्हाका दिसता खंय तरी आपलें साधन घेतलें आनी दुसऱ्या सगळ्यांक त्रासान घेतलें अशें चित्र स्पश्ट येता पूण तुमी फॅमिली जे उलयता पळय न्हू आतां हें जालां कितें पॉलिटिकल पर्सन तितून इनवॉल्ड आहा म्हणून तो म्हाका दिसता तुमच्या बरोबर हे इलेक्शनाक आलेलो सो तेच्या बाबतीन तुमी कशें कितें पळयता कित्याक फॅमिलीच्यान उलयता आमी पूण ताका पॉलिटिकली प्रेशरायजूय केला न्हू सी त्या खातीर हांव कितें म्हणटा की चीफ मिनिस्टरान बींग अ होम मिनिस्टरान बींग अ होम मिनिस्टर ताणी ही इन्क्वायरी रिटायर्ड हायकोर्ट जजाच्या अंडर करची कारण हे जर फाल्यां सकाळी तुमी जर पळयत जाल्यार SIT जाल्ली SIT फॉर्म केल्ली ज्या वेळार हांगा प्रॉपर्टीची स्कॅमां जाली त्या वेळार SIT फॉर्म केली SIT कितें जालें तीच तर त्या वेळार रिटायर्ड हायकोर्टाक जजा अंडर तर कमिटी फॉर्म केल्ली जाल्यार आज कितें तरी सोक्षमोक्ष लागतलो आसलो SIT कितें आसा त्या वेळार सरकारान घोशणा केली की मोठ्यांतले मोठ्या चित्र भितर उडयतले म्हणून एक तरी नांव सांगचें कोणाक भितर उडयलां जाल्यार सो त्या खातीर प्रॉपर इन्व्हेस्टिगेशन फ्री अँड फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जर जातलें जाल्यार इट हॅज टू बी अंडर द सुपरविजन ऑफ रिटायर्ड हायकोर्ट जज जाल्यारूच ते प्रॉपर जातले
आनी तुवें हें आतां इशू आसा पळय न्हू आतां जो हेड करता जो पुलीस डिपार्टमेंट तेजेंच नांव हें यो ह्या इशू तुमी कांय कितें नॅगेटीव हें वयता न्हू सी आतां पयलीं म्हणजे इट्स व्हेरी शॉकिंग की जो खंयच्याय डिपार्टमेंटाचो हेड आसता इज लायक अ पेरंट तेणी गायड करप आसता आपल्या ऑफिसरान आपल्या जे ताजे सकल काम करपी आसता तेंकां गायड करप आसता पूण इट्स व्हेरी शॉकिंग की खंय तरी डिपार्टमेंटाचे हेडाचेच आज नांव येता इनवॉल्व जाता म्हणजे तो आज हांगा आमच्या गोंयान आमी पळय आमच्या गोंयान तशे खूब बरे पुलीस ऑफिसर आसा जे बरे काम करता पूण अशे तर तेंचे प्रेशरायज करपाक लायले आनी तेंकां ते इलिगल गोश्टी करपाक लायले जाल्यार सरकारान म्हाका दिसता इमिजिएट चड तेचे पळय नांव आयलां जाल्यार इट इज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द चीफ मिनिस्टर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर बींग अ होम मिनिस्टर टू एक्ट इमिजिएटली ताजे पावर्स काडून घेया न्ही सपोज कोणाचें तर नांव आयलां ताजे पावर्स काडून घेया ताजेर जी कितें इन्क्वायरी जावपाक जाय ती जावपाक जाय ताजेर कितें एक्शन जावपाक जाय जावपाक जाय ती कोण घेतलो चीफ मिनिस्टर जर खरो सिरियस आसा ह्या इश्यूक आनी ताका जर खरेंच हें फेर इन्वेस्टिगेशन जाल्लें जाय जाल्यार ही हॅज टू एक्ट इमिजिएटली.